दोतोर, आयज सकाळीं हांगासर केतन भाटीकराक हाडलेलो. कशें कितें कंडिशन आशिल्लें पयलीं आनी कितें कितल्यांक हाडलेलें ताका? Patient was brought at 3:20, 3:32 a.m. with the 108 ambulance at our PHC. Patient was not responding. He was cyanosed, and after that we took the ECG. It was flatline, and then we did all the resuscitation measures, but still the ECG was flatline. So we declared him dead at 3:45 a.m. So what was the cause of death? That we have done the cases MLC and sent the informed the Kolem police station, and the police has taken him for mostly postmortem. Injury बी कितें आशिल्लें दोतोर अशी? Injury been as such, मातशे अशे बारीक एब्रेजन्स अशें आशिल्ले पळय आनी मेजर अशें कांय नाशिल्लें. स्नेक बायट कितें म्हणटा पळय, तशें कितें तुमी एग्जामीन केल्लें तशें कितें? एग्जामीन स्नेक बायट सांगपाक शकना तें, मोस्टली मागीर पोस्टमॉर्टम. But face was clear is while तसो हें बीन जाल्लें, bluish बीन तशें कितें? लिप्स मातशे ब्लू जाल्ले आनी major. खंयच्यान हाडलें खंय ताका? आमचे 108 ताका हांगासर कलेक्ट केल्लो. कोलेमच्यान? ते मोलेम बायोडायवर्सिटी पार्क आसा. आं. थंयच्यान. हय. ताजी पयलीं खंयच्यान खंय? तेचे पयलीं मोस्टली इन्सिडंट अनमोड घट जाल्लो असो दिसता, तो घड ना. मागीर थंयच्यान थंय हाडून मागीर तुमकां कॉल करून मागीर 108तल्यान थंयच्यान हाडला, फ्रॉम बायोडायवर्सिटी टू धारबांदोडा. हय, बायोडायवर्सिटी. तेजी कंपनी कोण करताले ताका? तो फ्रेंड आशिल्लो तेजो. आनी कोण फॅमिली मेंबर नाशिल्ले? खबर ना आनी.